हाय चड म्हटले वो हेच सपोर्टा कित्या व्हिडिओ काडटो रेजी वो पयली तेंचे घेवन चलयतालो अशें तशें म्हटले हांव तें सगळें सायडीक दवरून कित्या सगळें हें जाताच दूख जाताच आनी गोंय चलत तें आतां चलत जालें तें चोयन दूख जाताच कित्या आमगेलें कोणूय जाल्यार आहाय गोंयांत आमगे कोण फ्रेंड कोण जायत जाण आमगे आहाय गोंयांत तेंकाय मातशें हें करपा जाय पूण आमगे लोक आहा न्ही तो चिंतना प्रोटेस्ट केलो म्हूण न्ही हितून कोण पड मास्टर मायंड आहा न्ही तो भायर सरपाना कळना आतां हांवें आयकलां की मांडे आनी कितें गोंय कितें बंद करूंक कोताय म्हूण तुमकां दिसता मांडे तुम बंद केलें वो प्रोटेस्ट केलें वो तुम रस्त्यार न्हिदवले वो तुम त्या मिनिस्टरां कडेन वो तेजे पांय तेंकां तुमी तेंच्या पांयाको नाक देखून जोरयले जाल्यार न्ही तो भायर सरपाना कोण हितून मास्टर मायंड आहा न्ही तेका कोण दाखोवपाना दाखयले जाल्यार त्या उपकार मोडपाचो कळना तेका तर एक्सपोज केलो जाल्यार त्या उपकार मोडपाचो एक्सपोज केलो जाल्यार देखून कितें कोण आनी कोण बिस्तो लटफट आहा तेका दाखयतले तेका एक्सपोज करतले कित्याक आमगे इंडिया हें चलता 2-3 दिसान दवरलो तेका मागीर बेल दिली सोडलो कळना आनी दुसरें म्हणटा तुमी आतां मांडे गोंय बंद करूंक कोताय तें कितें दाखोवपाकू आं अरे कोणा पळय अरेस्ट केल्याय तेंकां तेंचे प्रेशर घाले तेंचे प्रेशर घालन तेंका कोण हें दिलां तेंका कोण तेंका कोण सुपारी दिली आनी तेंका कोण पेड केलां आनी कितें तें सगळें तेंगे फोन हें कोन्न फोनांतल्यान सगळें हें कोन्न काडय मरे तुम प्रोटेस्ट कोन्न तुम रस्ते ब्लॉक कोन्न तुम आनी कितें कोन्न तुमगेलो जीव रिस्का घाताय आनी तुमगेलें तुम टेंशना पडटाय हें कोन्न हेज्या म्हूण तुम प्रोटेस्ट केलें जायतीं हांव प्रोटेस्ट अगेन्स्ट ना पूण कितें जालां हेज्या म्हूण तुम प्रोटेस्ट केलें तें कितें फायदो जाला ना वेलेंकारान गोंय साहेबा अपमान केलो मू तेदो तुम प्रोटेस्ट केले मागीर तेज्या फाटल्यान तुमी आनी कित्या लागून प्रोटेस्ट केले वेलेंकारा कितें केलो 2-3 दिसान तेका हें केलो सोडलो बेलीचे आं 2-3 फावट तेका हितून कोर्टां आपयलो तेगे स्टेटमेंट गेले जालें काबार प्रोटेस्ट केलो मू हें जायना जे पळय आतां अरेस्ट केले न्ही तेंकोच भायर काडूंक जाय तेंगे कॉन्टेक्टां कोण आहाय तेंच बारा भोंवताय कोण तेंच बारा कोण सपोर्ट कोता तेंकां तें भायर काडूंक जाय ते दोनो तो मेळटलो मास्टर मायंड कोण आहा तो आनी मास्टर मायंड आहा तो गोंय आसपाना तो हितूच दीस देखून गोंय रावपाना तो खूंय पावलो म्हजो हांव तुमी प्रोटेस्टां करूं वल्ली आं तुमी प्रोटेस्ट करूं वल्ले तुमी एश कोन्न प्रोटेस्ट कोताय आनी आमगे नॉर्मल लोक आहा तेंक त्रासांक घाताय कोण कामां वचपाचे कोण डेयली आपल्यागे कितें बी रोटीन हें कोताय कोण गरीब लोक आहा तेंकाय तुमी हें कोताय हां हें जाता तें चोयन आमकांय दूख जाता तो कोणूय जावं रामा जावं कोणूय जावं तो आमकांय दूख जाता तें चोयन कित्याक आम गालफां आहाय पूण आमगे जीव गोंय आहा पूण तुमी चिंतनाय तें हांव खंयच्या प्रोटेस्टाचे एगेन्स्ट ना पूण चिंतून करूं जाय प्रोटेस्ट कोताय तें जे पळय अरेस्ट केले कोणूय जावं ते कोणूय जावं गोंयकार जावं कोणूय जावं तेंकोच भायर काडूंक जाय तेंगे फोन हॅक कोन्न तेंगे हें कोन्न तें भायर काडूंक जाय प्रोटेस्ट केले रस्त्यार न्हिदवले वो तुमी त्या मिनिस्टरां बोले तुमी नाक देखून जोरयले जाल्यार न्ही कोण हितून मास्टर मायंड आहा तो भायर सरपाना आनी एक्सपोज करपाना कळना देव बरें करूं